मीटिंग झाली रिगार्डिंग एसटी रिजर्वेशन. सो कशें कितें डिस्कशन बरें जालें. एक म्हटल्यार एक आमचो रुटीन जे काम आसा ते कामाचो भाग हो भारतीय जनता पार्टीच्या संघटनात्मक कामाचो हो जो नियाळ आसा तो नियाळ आमकां 2 म्हयने 3 म्हयने आनी एक्शन प्लॅन हो आमकां दिवचोच पडटा, तो करचो पडटा. जेणे करून लायन काम करपाची पद्दत आनी फुडें कशें वचपाचो एक रोडमॅप त्या अनुसार माननीय BL संतोषजी हांचे कडेन बैठकी जाली आनी चर्चा जाली आनी गोंयच्या संदर्भांत वार्तालाप जाले आनी ते येतले म्हयन्याच्या एंडा पर्यंत हांगा फुडलो ड्यू प्रोसेस म्हणजे संघटनेच्या पद्दतीन आमकां मार्गदर्शन करपाक. त्याच बरोबर माननीय अध्यक्ष जी नितीन दबी हांकांय मेळप आसा ते फुडल्या विकान केन्ना तरी जातलें म्हणजे परत वचचें पडटलें कारण ते नाशिल्ले ते झारखंड हांगा थंय आशिल्ले कारणान मंगळार आयज पर्यंत काल पर्यंत काल ते दिल्ली पावले म्हणटकीर परत वचचें पडटलें. आनी एकंदरीत पक्ष घट करप पक्षाचे सिनियर कार्यकर्ते ज्येश्ठ श्रेष्ठ कार्यकर्ते आनी सगळे कार्यकर्त्यांची रचना आसा ती वेवस्थीतपणे करून फुडें आसा. एसटी रिजर्वेशनाचे टॉक्स आहा पळय ते केन्ना म्हटले जातले इम्प्लिमेंट केन्ना म्हटलें करता 27 इलेक्शनाच्या पयलीं काय जावंक जाय कारण तांचो अधिकार आसा तो आनी त्या अनुसार वेवस्थीतपणे रिप्रेझेंटेशन परत दिवपाचें ना पण एक प्रक्रिया फाल्यां कळपाक जाय म्हणजे इलेक्शन कमिशनांनी ताचे फाटल्यान लागपाक जाय म्हणजे हो कितें स्टंट न्ही कोणी काँग्रेसवाले उलयतात आनी हें तें कारण ते तांकां उलोवपाक तोंड आसा पण करपाक कोण आसा करपी आमचेच सरकार. आज पर्यंत एसटी भावांक SC भावांक OBCच्या जे स्किम्स आसतल्यो किंवा प्रमोशनल आनी ते रिजर्वेशन आसतलें ते भारतीय जनता पार्टीनूच दिल्लें आसा आनी म्हणटकीर हो फुडचो जो टप्पो आसा तो मुद्दामून तो मेळूंकूच जाय पण जी प्रक्रिया जी आसा ती प्रक्रिया खंयच चुकची न्ही आनी थंयच कायद्याच्या चौकटीन खंयच अडकची न्ही होय विशय आसा त्या अनुसार आमी सगळे कांयच हें दवरनासतना तांचे कडेन मेळून त्या फुडली प्रक्रिया तांकां करपाक लायली. ओके सर.